येस हे कितें तुगेलें कितें मटेरियल हो शेल मागीर बेक कशें करता का कशें कशें रेझिन हातून मिक्स करपाचें दोनूय प्रपोर्शन ते मागीर 24 hours पण क्यूआर टायमींग लावचें पडटा एक आर्ट गिफ्ट स्टोर्स हेजें बाय डॉक्टर चेतना परब आणि बाय ज्योतिका परब ह्या दोघी भयणींनी आपले क्रिएटिविटीचें दर्शन आज म्हज्या ह्या मार्शलच्या नदरेन भितर आज दाखयलेलें आसा आणि तांचे ह्या सोल आर्टाच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान म्हजे बरोबर आमचे उपस्थित आसात म्हजे इश्ट आणि शेजारच्या मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान राजेश बाब फळदेसाय, म्हजे सरपंच श्री जयेश बाब नायक, त्याचबरोबर कुंभारजुवेचे सरपंच श्री सचिन बाब गावडे, तांचे पालक, तांचे मित्रमंडळी, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोलाचो नमस्कार. खूब बरें दिसलें. क्रिएटिविटी कितलें मोल आसा हें बाय ज्योतिका आनी बाय चेतनान आज दाखोवन दिल्लें आसा. दो शी इज अ डॉक्टर बाय प्रोफेशन, त्या प्रोफेशनाच्या पलीकडेन कितें तरी आपलो आत्मो जो आसा तो आमकां सांगत आसा. नांव सुद्दां तांच्यांनी तें एक निवडलेलें आसा, तें सोल आर्ट म्हळ्यार मनांतल्यान आनी त्या हृदयांतल्यान आयिल्ले जे थॉट्स जे आसा ते विचारांचें देवाण घेवाण शब्दांनी न जाता आसतनाच ते एका कलाकृतीन घडपाक येता हें आज ह्या स्टोराचें एक ज्वलंत उदाहरण जावन आसा. अशाच पार्श्वभुमीचेर हांव दोगांयचें अभिनंदन करता आसतना हो वेवसाय तांकां बरो सुखां समृद्धीचो आनी भरभराटी जावचो. जें ध्येय तेंच्यांनी दोळे मुखार आपणायलेलें आसा ते ध्येयाक आनी जो क्षेत्र तेंच्यांनी निवडलेलें आसा तें क्षेत्र उंचा वयल्या पांवड्याचेर पावचें अशें श्रीचरणी हांव प्रार्थना करता. वेवसाय म्हणटरी ज्यो कस्टमर्स जे आसात तांकां लागीं करून तांकां ते गिरायक जे आसा तांकां बरे तरेचें सामान पटून घेवन तो खप करप ही तातूंत भितर दुसरी स्कील जावन आसा. पूण म्हजो जो अनुभव आसा, कारण ह्या क्षेत्रांतल्यान असो तरेचें म्हजें एक दुकान आशिल्लें, पूण हांव एक गोश्ट सांगता, प्रत्येक जो कस्टमर जो येतलो तो तुगेलो परचेस करतलोच अशातली कांय गोश्ट ना. पूण तेजें जें मल्टी लेवल मार्केटींग जें माउथ पब्लिसिटी जें म्हणटात पळय तें खूब म्हत्वाचें आसा. कारण माउथ पब्लिसिटी हो दुसऱ्याक वचून सांगतलो अमके कडेन बरे तरेची गिफ्ट स्टोर आज ओपन जाल्ले आसात आनी हें युनीक गिफ्ट स्टोर जें हँडमेड आनी अशे तरेची गिफ्ट स्टोर तुमकां मेळपाक हें संपूर्ण गोंयांत तरी खूब डिफिकल्ट आसा. आनी म्हणून संपूर्ण गोंयच्या सगळ्यांक हांव आव्हान करतो, खास करून कलाकृती कलाकार आनी जे गिफ्ट देणारे जे आसा आनी घेणारे जे आसा तेंच्यांनी ह्या मुजरत तुमी ह्या शॉपाक भेट दिवची. ह्या कलाकृतीची तोखणाय करता आसतना ज्या उद्देशान हो जो आज स्टोर जो हांगासर ओपन केल्लो आसा, जो वेवसाय आमी म्हणूया, कारण वेवसाय जेन्ना बिजनसमॅन किंवा बिजनस वुमन आमी ज्या वेळाचेर म्हणटात किंवा बिजनस एंटरप्रेनर ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात त्या वेळाचेर ह्या वुमन्स एंटरप्रेनरशिपीक एक ताकद आसा, एक जबरदस्त ताजेर पकड आसा. आनी म्हाका दिसता हे जर स्क्रॅचांतल्यान ज्या वेळाचेर आमी सुरू करतले त्या वेळाचेर अशें म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी एक येणारी जे जनरेशन जें आसा तांच्या खातीर प्रेरणा आसा. आमची इश्ट डिचोलकार बाबान बरेच तरेन म्हणिल्लें आसा, ताची तोखणाय केल्ली आसा. चेतना म्हळ्यार एक स्फूर्ती आनी आपली ज्योतिका म्हळ्यार जी ज्योत सदांच आमच्या हृदयान भितर पेटत रावता, ती दोगांच्या मनाच्या विचारांनी ही काही गोष्टी पेटत रावतली. तो उजवाड दुसऱ्याक दितली आनी ती उजवाड दितात. कारण नित्य जे वेळाचेर हांव आयलो त्या वेळाचेर सांगलें की आपूण फक्त म्हजो हो एक छंद म्हणून न्ही तर दुसऱ्याक सुद्दां ट्रेन करून आपूण आज क्लासीस घेता आनी ते क्लासीसांतल्यान कशी तरेची आज भुरगीं स्टुडंट्स आपूण तयार करता. हो कितें सांगता? दीस मेसेज स्पीक्स अबाउट द सोशलनेस, शेअरिंग ऑफ द आयडिया, शेअरिंग ऑफ द नॉलेज टू द अदर्स. आणि ज्या वेळाचेर तुमी शेअर करतले
त्या वेळाचेरूच आपली जी ज्ञान जी आसा तें ज्ञान दुसऱ्याक जेन्ना आमी संपादन करतले तेन्ना अधीक ज्ञान आणि म्हाका दिसता हांव सदांच म्हणटा वेवसाय आसूं खंयचेंय क्षेत्र आसूं त्या क्षेत्रान मुखार जर आमी पावल जर मारतलो जाल्यार ते पावलां घालता आसतना कसलीच कांय अपेक्षा न करता आसतनाच कारण देव सुद्दां पळयता आनी हें म्हाका दिसता डेपॉजीट जावन आसा हे डेपॉजीट ज्या वेळाचेर मुखार जेन्ना ताका इंट्रस्ट मेळपाक लागलो तें खरें म्हणल्यार तेंचो जो स्कील तेंची जी तकली जी आसा त्या वेगवेगळे अनोखे जे मायंड जे आसा त्या मायंडांतल्यान ही कलाकृती आज लोकांच्या वेळाचेर पावतली त्या वेळाचेरूच हें खूब बरें जातलें अशें म्हाका दिसता.